आमी सगळीं ह्या संवसारांत जियेत आसतना संतोष, समाधान, आनंद भरीत जिवीत आमी सोदूनच आसता, सोदून जियेता. तें खंय मेळटा आमकां गुर्तू ना, पूण जाल्यारय आमी सोदूनच आसा. पूण नीज जावन ह्या संवसारांत एक समाधानाचें आनंद भरीत जिवीत आसा गी, आमकां जियोंक साध्य आसा गी म्हणलें एक सवाल आमचे वयर घालीचें. इज इट पॉसिबल टू हॅव अ जॉयफूल लायफ ऑन दीस अर्थ? आमी सोदूनच आसा हर एका घडये समाधानान, संतोशान, समाधानान, आनंदान आसचें जिवीत आमी सोदून आसा. पूण बायबल आमकां दाखोवन दिवचें सत कितें म्हळ्यार ह्या संवसारांत कोणी मनीस जावं पुरो केदाळय 100% संतोशान जियोंक साध्यच ना म्हणटा. ते कोणीय जावं पुरो, देवाक जाणा आसुल्लो व्यक्ती जावंक पुरो, नेणा आसुल्लो व्यक्ती जावंक पुरो, थंयसर 100% संतोशान, आनंदान जियोंक ह्या संवसारांत साध्य आसा गी म्हूण पळयल्यार साध्यच ना. देखूनच तसल्या जिवितांत तसलें जिवीत सोदून खंय वचनाकात, तुमचें जिवीत पाड करिनाकात, तुमचो वेळ पाड करिनाकात. तर तसलें जिवीत आसा गी म्हळ्यार खंडीत आसा तसलें जिवीत ह्या संवसारांत न्ही, नॉट ऑन दीस अर्थ. आमी आसच्या ह्या संवसारांत न्ही. आमी उगडापण पुस्तकांत आमी पळयल्यार आमकां कळटा 21 अध्यायांत थंयसर आमी उगडापणांत जुवावन पळयल्लें त्या दर्शनांत आमी पळयता थंयसर तेदवां हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली. पयलें सो आकाश आनी पृथ्वी नपयच जाली, दर्योय नाच जालो. आनी म्हणून तशें आमी वाचता. तसलें नवो आकाश आनी नवी पृथ्वी थंयसर आमकां ताच्या भुरग्यांक वावडत दवरल्यांक थंयसर तयार करून दवरला. तो आकाश आनी भुमी एक दीस आमी पळयता केदाळा जेजू क्रिस्त सांगता त्या नव्या आकाश आनी पृथ्वेंत आमी जियेता गी, तवळत थंयसर दूख ना, थंयसर पिडा ना वा पाथाक ना, थंयसर फोट ना, थंयसर वंचन ना, थंयसर कितेंच ना. बगर थंय एकच आसता, थंयसर व्हड संतोश आसता. ब्लिस म्हणयेत वा ग्रेट जॉय म्हणयेत, ओन्ली जॉय म्हणयेत. तसलो जॉय, तसली व्हड संतोश, सासनाचो संतोश, इटर्नल जॉय म्हणटात, साध्य आसा. पूण आमी आसच्या ह्या एका आकाशा सकयल भुमीच्या वयर तो ना. पूण आमी सोदून आमी सोलवून गेल्या. कितलीं जाणां ह्या सोदनेंत थंयसर तांचें जिवीत पाड करून घेतलां. थंयसर आत्महत्या तांणी केल्या, थंयसर मानसीक जाल्यात, थंयसर बावार्थ तांणी होगडायला. खंयच्या रितीन म्हळ्यार बायबल वाचतात, मागणें करतात, थंय मणी संतोश मेळटा परमनंट म्हणून सोदतात, थंय मेळना. थोडे पुटी आमी मागण्याक आपयता आसतना थंयसर आमी आपयता मागण्याक, तुमी येया तुमकां संतोश मेळटा, आनंद मेळटा. मागण्याक आयल्यार तुमी आमच्या सांगाता प्रेयराक सेरवाल्यार तुमी संतोशान आनंदान जिवेत म्हणून आमी आपयता. पूण आयल्या उपरांत थोड्या दिसा उपरांत ती सांगतात आमकां आच्या की व्हरतें आमकां घरा आसलें जाल्यार आमी संतोशान आसतलें. कित्याक आमी ह्या प्रेयर ग्रुपाक जॉयन जाल्या गी, कित्याक ह्या मिनिस्ट्रीक आमी जॉयन जाल्या गी, कित्याक जाल्यार आमी ह्या एक आत्मीक जिणेक आमी आयल्या कोण ना, आमी सूख केली कोण ना म्हणून जावन तांकां थंयसर मागणें सोडून, भावार्थ सोडून, थंयसर देवाचो संबंद सोडून पयस गेल्लीं, अविश्वासाक गेल्लीं जायतीं घटना थंयसर ह्या संवसारांत आसात, जावनूच आसात, तुमच्या जिवितांत जाल्यार जावंक पुरो. ह्या संवसारांत मेळना, प्रेयर ग्रुपांतय मेळना, खंय मेळना भाव भयणीनो. जेजू क्रिस्त म्हणटा ह्या संवसारांत आमकां कश्ट सुख उरलें नात म्हणून सांगता. जुवांच्या वांजेलांत चॅप्टर 16
33 आमी पळयता, मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो सब संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच. ह्या संवसारांत कितें आसतलें? खंत बेजाराय म्हळ्यार कश्ट तुमकां आसतलेच. पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां म्हणटा जेजू क्रिस्त. ह्या संवसाराच्या जिविता उपरांत खंडीत आमकां सासणाचें आनंद संतोश आसा, परमनंट थंयसर जॉय आसा. पूण ह्या संवसारांत आमी क्रिस्तांव जावनी अक्रिस्त जाल्यारी, भावार्थी जाल्यारी, अविश्वासी जाल्यारी, मागण्यांत आसतलीं जावं पुरो मागण्यांत नातलीं जाल्यारी आमकां खंडीत जावन 100% थंयसर निरंतर आनंदान जियोंक जाता गी म्हणी सांगल्यार खंडीत साध्य ना. पूण त्या रितीचें जिवीत आसा गी म्हणून पळयल्यार खंडीत तसलें जिवीत आसा. आनी त्याच निरीक्षेन आमी तेंच मुखार पळोवन त्याच बरवशान ह्या संवसारांत आमी जियेचे. नीज भावार्थी, नीज विश्वासी त्या आनंदांत, परमानंदांत जॉय पळोवन, थंयसर बरवसो पळोवन तो जियेता. तो डिस्करेज जायना. ह्या संवसारांत कश्ट आसतात, दूख आसात, नश्ट आसतात. पूण पाऊल म्हणटा 2 कोरिंथांक बरयल्लें थंयसर चॅप्टर 5, 2 कोरिंथांक बरयल्लें चॅप्टर 5 आमी पळयता. थंयसर म्हणटा, थंयसर आमची कूड आसता म्हणशेर आमी थंयसर ओळवळटा म्हणटा. ह्या कुडीच्या तंबांत आसतना आमी सुस्कारता. 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 5:4 आमी काडल्यार दयकरून आमी काडया. ह्या कुडीच्या तंबांत आसतना पळया, आमची कूड तंब जावन आसतना आमी कितें करता? आमी सुस्कारता आनी खंत उस्क्यान बरोवन आसा. ही कूड आसा न्ही गे, ही कूड करप्टेड कूड जावन आसा. आदामच्या त्या पातकांतावन हें करप्शन आमच्या भितर आसा, आमच्या कुडींत आसा. हें करप्शन ह्या कुडींत आखेरी म्हणशेर आसता. आमी मोरच्या म्हणशेरी ह्या कुडींत करप्शन आसता. तें कितें करता म्हळ्यार आमकां थंयसर खंत हुस्को दिता. आमी थंयसर हास्कार सुस्कार सोडटा. आमी कितलीं प्रेरांत आसा जावंक पुरो आमकां बेजार जाता, आमकां खंत जाता, दूख जाता, आमच्या भितरच आमकां समाधान म्हणून भोगता. मागण्यांत आमी येवन वेता आसतना त्या रिट्रीट टायमा वेळार 3 दिसां रिट्रीटा वेळार, त्या रिट्रीटा वेळार आनंदान आसता आमी, संतोशान आसता. पूण आमचें मोत डिस्कनेक्ट जावन थोडे पुटी खंयी कनेक्ट जाल्यार गेल्या आमी. पूण आमकां हें सत गोत्त आसा जे ह्या संवसारांत कितलेय प्रयत्न केल्यार, कितलेय मागणें केल्यार तें शाश्वत संतोश, केदाळय संतोशान जिवचें तें जिवीत हांगासर ना, हांगासर दवरूं ना, देवान दवरूं ना. नांगी म्हळ्यार आसा, तें जिवीत आसा. तें 100 वर्सांक आसचें जिवीत न्ही, थंयसर 1000 वर्सांक आसचें जिवीत न्ही, पूण ससनाक आसचें तें आनंद जावन आसा. निरंतर तें जावचो आनंद संतोश जावन आसा. पूण तो एक दीस आमी बरवशान मुखार पळोवन जियेचें पडटा. थंयसर उगडापण पुस्तकांत थंयसर 22 अध्यायांत आमी पळयल्यार चॅप्टर 22:5 थंयसर सांगता, थंय रातच आसची ना, तांकां दिव्याचो वा सुर्याचो उजवाडस गरज आसचो ना. कित्याक सर्वेस्पर देवच तांचो उजवाड जातलो आनी ते युगायुगांतर राजवट चलयतले. पळया, थंयसर रातच म्हणली ना, बगर थंयसर हर एका घडये ताचो उजवाड मात्र आसतलो. सुर्याचो गरज आसचो ना. कित्याक म्हळ्यार थंयसर जेजू आसता. जेजूच्या आजारपणांत आमी आसतना आमकां
थंयसर रात वा काळोख मुळ्ळो थंयसर फीलत ना, थंयसर रातच ना, थंय काळोख ना. ह्या संवसारांत आमकां रातीचो काळोखाचो अनुभव जाता. ह्या संवसारांत आमकां कितलीं आमी प्रेयरांत आसल्यार आमकां काळोखाचो अनुभव जावनूच आसता. कितलीं आमी बरीं जाल्यार, कितलीं वायट आमी जाल्यार, कितलीं कोडू गडितां आमचे थंय जातात, काळोखाचीं गडितां आमचे थंय अनुभव जातात. कित्याक म्हळ्यार ह्या कुडीच्या तंबांत, करप्टेड ह्या तंबांत आमी आसा. ह्या कुडीक कितलेंय मेकअप केल्यार, कितलेंय ट्रिटमेंट केल्यार, कितलेंय तुमी ह्या कुडीक पोशण केल्यार, कितलेंय एक्सरसायज केल्यार, कितलेंय योगा केल्यार, कितलेंय स्पिरिच्युअल एक्सरसायज तुमी केल्यार, थंयसर ह्या कुडी भितर आसलें तें करप्शन ह्या संवसारांत आमी आसच्या म्हणशेर आसास तें वचना. देखूनच आमकां एक खंत हुस्को आसा. ते कित्याक तशेंच सोडलां म्हळ्यार एकच थंयसर सवाल जावन आसा. हर एका घडये आमी देवाक डिपेंड जावन, देवाक ओंदून रावूंक आमकां दिलां. जर तर आमी थंयसर हें करप्शन दिवनातलें जाल्यार सैताना बरी आमी अंकार पावून नास जावचें साध्यता आसा. देखूनच देवाची कृपा होंदून रावून आमी जियेचें म्हणून देवान थंयसर दवरलां. आनी आमकां एक होप आसा, जें आमचे भितर होप बरवोस आसा, जें म्हणून पवित्र आत्म्याक दवरलां. कितलें बरें सिस्टम पळया देवाचें. आमी अहंकार पावून आमी नास जावन नजो म्हणून आमच्या कुडींत विकनेस दवरला. आमी सस्नीक उज्याक वचनासतना सस्नीक जिविताक वचचें म्हणून आमचे थंय बरवोसो दवरूंक त्या पवित्र आत्म्याक मुद्रो कसो आमकां दिला. देखूनच थंयसर पावल म्हणटा आमी बरवशान जिवची, आमी पळोवन जिवची न्ही, बगर थंयसर बावडतान जिवची जावन आसा. आमच्या भितर त्या पवित्र आत्म्याक दिल्ले वरवीं, तो पवित्र आत्म्याच्या त्या कुमके वरवीं आमी बावडताचें जिवीत जियेता. ह्या उजवाडांत, शाश्वत उजवाडाचें जिवीत आमी बरवशान बरवसून जियेता, मुखार पळोवन जियेता. तेंच क्रिस्ती जिवीत जावन आसा, नीज क्रिस्तांव जिणे जावन आसा. आनी तसल्या जिविताक आमी सर्वांक जेजू क्रिस्त आपोवन आसा. कोण सकट ऑनलायन तुमी आयकोन आसात गी, हांगासर आयकोन आसात गी, या कितें सकट तुमी आयकतात गी, तुमकां सगळ्यांक जेजू क्रिस्त त्या शाश्वत उजवाडाच्या जिविताक तुमकां आपोवन आसा. टेम्पररी ते उजवाड पळोवन जिवंक न्ही आमकां आपयता, तो शाश्वत, तो निरंतर सस्नीक त्या उजवाडांत त्या नवें आकाश, नवो थंयसर पृथ्वी येतली म्हणा, तसलें त्या एका निरीक्षण थंयसर जुवांव तें पळयलें आनी जुवांव पळोवन आमकां दाखोवन दिता. त्या थंयसर तसल्या त्या एका बरवशान आमी जियेचें म्हणटा. थंयसर आमी पळोवया उगडापण पुस्तक चॅप्टर 21:4 आतां आमी वाचया. ओके, 3ऱ्या वर्सांत आनी शिंयासणा कुशी थावन येतलो, शिंयासणा कुशी थावन येतलो थंयसर मनशाच्या मोदेंच देवाळ करतलो म्हणटा. मनशाच्या मोदें हांव देवाळ करतलो म्हूण सांगता. थंय पळया, ताच्या सांगाता हांव जियेतलो आनी देवच तांच्या सांगाता आसतलो. तांकां पळया, ह्या सरसंगती विशयान बरी ही म्हजी उतरां सत आनी पातयणेची. पळया, ह्या एका नव्या आकाशा नव्या भुमीचे वयर एकच देव आसतलो. तांचे मदें सदांच जियेता तो देव जातलो. ह्या संवसारांत जायते देव आसात. ह्या संवसारांत जिवची परजा जायत्या देवांक थंयसर आराधन करतात. पूण आमकां एकच देव जावन आसा. पूण संवसारांत आसात न्ही गी जायते देव, आमकां एकच देव. थंय पळय म्हणटा, थंयसर एका निसा देवाक तूं आराधन करीचें, म्हाका मात्र तुवें आराधन करीचें, दुसरे देव आसात म्हणून थंयसर सांगिल्लें. पूण ह्या संवसाराच्या ह्या नवो आकाश नव्या पृथ्वेन थंयसर प्रॉब्लेम म्हणटना एकच देव आसतलो, तो जेजू क्रिस्त मात्र युग युगांतराक थंयसर एकलोच आसचो. जेजू क्रिस्त तो उजवाड जावन आसता. ह्या संवसारांत जायतीं देवळां आसात. आमी त्या डिनोमिनेशनाची ह्या डिनोमिनेशनची, आमी कॅथलीक जावंक पुरो आमी प्रोटेस्टंट्स म्हणटात, थोडी म्हणटात पेंटेकोस्ट म्हणटात, थोडी म्हणटात ऑर्थोडॉक्स म्हणटात, थोडी म्हणटात आमी हिंदू म्हणटात, थोडी मुस्लीम म्हणटात, थोडी म्हणटात आमकां जातच ना म्हणटात. असली जात धर्माच्या मोदें थंयसर पिशेपणांत ह्या संवसारांत आमी जियोन आसा.
ह्या डिनॉमिनेशनाचे थंयसर पिशेपण आमच्या ह्या संवसारांत थंयसर झगडीं आसतात. आमची भास तुमची भास म्हणलें एक थंयसर झगडीं जावन आसात. ह्या संवसारांत तें आसता. पूण थंयसर 21 वर्स उगडापण 21:1 पळयल्यार नवो आकाश आनी नवी पृथ्वी थंयसर हें सक्कड खंयचें पिशेपण थंयसर झगडें आसना. पूण एकच देवाळ आसतलें, एकच देवाचें बिडार जातलें. तोच एकच देव आसतलो, एकच देव थंयसर आसतलो. आमी सक्कड ताची परसां जावन आसतले हांव सक्कड एकच जावन आसतले हांव आमी हांगासर आमी विंगड जाले हांव. तुमी म्हणूंक पुरो केदाळ आमी सक्कड एक जावचें. एक मिस्ट्री जावन आसा, एक मिस्तेर जावन आसा. पूण रिवील जालां त्या आपोस्तला मुखांतर थंयसर आमकां तें उगडापें जालां. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया, अर्गां जेजू, थँक यू लॉर्ड. वय हें सक्कड उगडापें जालां. थंयसर आमकां हांगासर आनी थंयसर आसलें ह्या संवसारांत आनी त्या थंयसर सर्गी आसची ती सभा थंयसर भावार्थांत मेल्ले थंयसर भक्तीक आसात. भावार्थान आमी जिवची. आमी सभा जावन आसा. ही सभा आनी ती सभा एक जातात. एक दीस एकच सभा जातली. ह्या संवसारांत आमकां पळोवंक जायना तें. आमी हांगासर मागता आनी थंयसर सिंग करता. ही सक्कड सभा एक जावन दी मागता. घोव बायलांत एक जायनात. आमी एक एक कुटुंबाची समेत एक जायना. आनी केदाळा ती सभा एक जावची. ह्या संवसारांत आसच्या एक एका गांवचेत एक एका कुशीक आमची तोंडां आसात. एक एका रितीचे आत्मे आसात आमच्या थंय. आमकां एक जावंक जायना. कित्याक कारण कितें म्हळ्यार आमची कूड करप्टेड जावन जाल्या. प्रॉब्लेम ही कूड जावन आसा. देखून सांग पावलू सांगता ह्या कुडींत ह्या तंबांत ह्या बिडारांत आमी आसतना आमी खंत हुस्को करता. थंयसर 21:4 उगडापण पुस्तक तांच्या दोळ्यांतलीं दुखां तो पुसून काडटलो. मरण वा विलाप रडणें वा दूख आनीक आसचें ना म्हणटा. थंयसर पळया मरण आनी विलापच ना म्हणटा. आमच्या घरा कोणी मरण पावल्यार आमी रडता, विलाप करता. थंय ना खंय थंय मरण ना. थंयसर विलापच ना. थंयसर पिडा कोणाक आयल्यार आमी हांगासर पिडा आयल्यार आमी रडता. कोणी गूण करना म्हळ्यार थंय पिडात ना खंय. कित्याक थंय कारण कितें तें ना. कित्याक म्हळ्यार ही नास जावची कूड, करप्टेड कूड, नश्वर कूड थंयसर आसना. अनश्वर कूड, नवीत कूड देव आमकां दिवन थंयसर नव्या आकाशांत नव्या भुमींत त्या बापा सांगात आमकां सांगाता रावूंक आमकां दिता. पळया हांगासर तें ना. पूण थंय तें आसा. त्या बरवशान आमी जियेचे. त्या निरीक्षेन त्या बरवशान एका दिसा ते केदाळा येता. विग्गी येवं दी सोम्या म्हणून थंयसर उगडापण म्हणटा मारनाथा कम लॉर्ड जीसस. सोम्या विग्गी ये सोम्या. सर्गी आसले थंयसर सगळे दूत एकच थंयसर प्रार्थना करतात. हांगासर आसल्यांक सगळ्यांक पिडा गूण जावन दी, काजार जावन दी, पिडा गूण जावन दी ते म्हणून मागनात. बगर थंय सांगतात विग्गी वचून थंयसर तीर्प दी, विग्गीन वचून तूं तीर्प दी म्हणटा. त्या एक नव्या आकाश आनी थंयसर भुमी आमी पळोवन आसा. ते विग्गी येचे जाल्यार तीर्प जायचे, न्याय तीर्प जायचे. विग्गी वचून तीर्प दी. आमच्या वयर आसच्या रागाक न्ही ते सांगतात. तांकां ह्या एका भुमी आनी आकाशा भितर येचे ते क्यूआर आसात. तांकां आनीकी एंट्री जावन ते येवंक जातेत ना. कित्याक म्हळ्यार आमकां सोडून तांकां थंयसर एंट्री ना. आमकां सोडीचें जाल्यार हांगासर तांकांय सोडीचें जाल्यार जेजू येचे हांगासर तीर्प दिवंक. आमी हांगासली सबाई मागाचे विग्गी ये जेजू. थंयचे आहले ते सभेचे ते बावार्थी मेल्ले बावार्थी थंयसर ते मागतात विग्गी वच जेजू. आमी मागचें विग्गी ये सोम्या आमकां थंय वचचें म्हणून. ते मागतात तूं विग्गी वच सोम्या, तीर्प दी सोम्या. पळया तेंत जावन आसा भक्तांचो एकठार म्हणलें. हांगा आसले थंयसर भक्त आनी थंय आसले भक्त सांगाता आनी थंयसर एकठारांत एकवटान जिवचें म्हळ्यार तुमी सांतांचे थंयसर सांतांचो एकठार भक्तांचो एकठार म्हणून आमी म्हणटा. पातयेत हांव गी भावार्थाच्या मागण्या वेळार आमी म्हणटा एंत भावार्थसो कनेक्शन जावन आसा. ह्यात कनेक्शनांत आमी एक जावन आसता. कितेंगी न्ही
ह्या नीज जावन क्रिस्ती थंयसर सभेक थंयसर भावार्थ आसा. देखून आमी भावार्थाच्या मागण्यान सतमंतांत आमी म्हणटा भक्तांचो एकतार हांव सतमंतां म्हणटा. थंयसर पळया, थंयसर तांची दुखां सगळीं हांव पुसून काडटलो म्हणटा. आनी थंयसर आनी मुखार थंयसर कितें आसना की मरण आनी विळाप आसचें ना, रडणें वा दूख आनीक आसची नात, कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला. पळया, रडणेंय ना, दूखय ना, थंय सगळें नाश जावन गेला. आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेलो. कितलें बरें आसा पळया. पळया, मरण आनी विळाप ना, रडणें आनी दूख ना, कित्याक म्हळ्यार आदलो संवसार सगळो नाश जाता. 5वे ओळ पळय म्हणटा, तेदवां सिंहासनार बसलेल्यान म्हळें, पळय आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचतां म्हणटा. पळया, सिंहासनार बसलेल्यान कोणें? जेजू क्रिस्त कितें म्हणटा? पळय सगळें मुग्दून जालें म्हळें. संगती विशान बरें येदोळूच जारी जाल्यान ती म्हजीं उतरां. आल्फा हांव, ओमेगाय हांव, आरंभ आनी अंत हांवूच. कोणी तान येता जाल्यार ताका हांव जीव दिता म्हळें. आनी पळय आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचता म्हणटा. पळय, आय विल मेक एवरीथींग न्यू म्हणटा. हर एक नवें. फ्यू थिंग्स न्ही, थोड्यो मात्र न्ही. तूं एक्सपेक्ट करना सायगी तें न्यूनेस, तें नवें साव. त्या नवें सावाक तूं बरोवशान राखून रावलें गे, वा थंयसर नवेंच घर मेळटा म्हणून थंयसर बरोवशान नासाय गे, नवेंच जॉब मेळटा म्हाका, म्हजी बायल केदळां नवी जाता म्हणून मुखार पळोवन आसाय गे. तूं पळोवन रावल्यार तुजी बायल पोरणी जाता, तुजो घोव पोरनो जाता. ह्या संवसारांत खंयचेंय नवें जायना. थोडे पटी आमी एक्सपेक्ट करता आमचो बायल केदळां कंप्लीट चेंज जाता. कंप्लीट चेंज जायना. केदळां म्हजो घोव थंयसर कंप्लीट चेंज जाता. तूं येवंक येनाय थंयसर तो चेंज जावंक जायना. पूण केदळां नवो आकाश, नवी भुमी थंयसर सर्गींत हांव देंवून येताना त्या दिसा तो नवो त्या आकाशा वेळार सगळें तो नवें करतलो. त्या दाळा तुजो घोव नवो जातलो, त्या दाळा तुजी थंयसर बायल नवी जातली, त्या दाळा तुका एक नवें घर मेळटलें, नवी कूड तुका मेळटली. ह्या संवसारांत कित्याक नवें जायना म्हळ्यार तुका कशी करप्टेड बॉडी आसा गी, तुज्या घोवाक तसलीच करप्टेड बॉडी आसा, तुज्या भुरग्यांक तसलीच करप्टेड बॉडी आसा. हें सकड काडूंक कोणाय तवनी जायना. ऑपरेशन करन काण घेवंक हांगासर फेसिलिटी ना. ह्या संवसारांत ताका म्हणून कसलीय थंयसर प्रोसिजर ना, हॉस्पिटली ना. कुडींत आसलें करप्शन काडूंक मेडिसनी ना, ट्रिटमेंटय ना. तें देवानच काडीचें, तें देवच करता. देखूनच ह्या संवसारांत ह्या कुडीच्या तंबांत आमी आसतना आमी तें नवी कूड केदाळां आमी काण घेता म्हणून आमी बरोवशान जिवंकूच आमकां ताच्या पवित्र आत्म्याक दिला. पवित्र आत्मो जर तर ना जाल्यार आमचें जिवीत पाड जावन येता. जर तर पवित्र आत्मो ना जाल्यार आमी मोडींत जावन आसात. इफ देर इज नो होली स्पिरीट, देर इज नो लायफ, नो होप एट ऑल. युअर लायफ इज गॉन. जेजूच्या आत्म्याक, पवित्र आत्म्याक खाण येवचें मस्त गरजेचें जावन आसा, मस्त प्रेशस जावन आसा. पवित्र आत्म्याक स्विकार करन त्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जिवचें मस्त गरजेची विशय जावन आसा. भाव भयणीनो, आमकां गॅरंटी दिवचेंच कोणें? होली स्पिरिटान जावन आसा, पवित्र आत्म्यान जावन आसा. ही सकड उतरां कोणें दिवचीं जावन आसात? ह्या पवित्र आत्म्यान दिवचीं आसात. कित्याक म्हळ्यार आमी खंयगी कॉन्फिडन्स आमचे तन पयस वेता, बाबाड तोगडावन आसा. आमी खंयगी फाटी वचून आसा, खंयगी डिस्करेज आमी जावन आसा, डिस्टर्बड आमी जातात आसा. कित्याक मागणी करीचे, कित्याक हांव पडून आसा, कित्याक म्हाका नीट रावंक जायना, बावाडतान रावंक जायना, कित्याक आनंद बरीत जियोंक जायना, कित्याक आमच्या कुटुंबांत संतोष ना, कित्याक म्हज्या जिवितांत बदलावण जायना, कित्याक म्हज्या भुरग्यांतय बदलावण ना, म्हजो घोव कित्याक बदलावण जातात ना, कित्याक सगळो संवसार नास जावन आसा. कितें हें थंयसर
प्रेयर ग्रुपाची थंयसर झगडून आसात, कॅरिझमॅटीक थंयसर पिशे बरी करनासात, हें सकट केदाळा थंयसर सामा जाता, सारकें केदाळा जाता, हें केदाळा एंड जाता. इतलें आमी मागणी केल्यार कित्याक की देव आयकना. हें केदाळा सारकें जाता म्हणल्यार डावटाक अविश्वासाक जायतीं जाणां वचून आसात. तुका डावटी नाका, कन्फ्युजन नाका, अविश्वासी नाका म्हणून देव आमकां दिवन आसा. वर्ड ऑफ गॉड वील सेट अस फ्री. देवाचें उतार सत जावन आसा. सत आमकां सुटका दिता. सताची वळख जाताना मात्र आमकां सुटका मेळटा. नाजाल्यार कितें जाता म्हळ्यार हे सताची वळख नासतना घोव बायले खातीर बायल घोवा पसत, आवय बापाय भुरग्यां पसत मागणी कर्ण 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 ती जर तर तुमच्या एक्सपेक्टेशना प्रकार ती चेंज जायना जाल्यार तुमी कितें करतात? तुमी मागणींत सोडटात, तुमी भावार्थ वगडायतात. देखून भावार्थ तुमी कोणी वगडाय नाकात, मागणे रावय नाकात. तुमच्या मागण्याक हांगासर प्रतिफल मेळना जाल्यार थंयसर नवे आकाश आनी नवी भुमी ते धाडा तुमकां दितात ताका प्रतिफळ. ह्या संवसारांत आमचें जिवीत क्षणीक जावन आसा, शाश्वत न्ही. जाकोब म्हणटाने गे थंयसर त्या धुरे बरी म्हणटाने, आत्तां पळोवन आत्तां नातल्या धुरे बरी. त्या धुरे बरी म्हणटा आमचें जिवीत, म्हजें आनी तुजें जिवीत, आमच्या कुटुंबांत आसल्या हर एकल्याचें जिवीत, ह्या संवसारांत आसच्या हर एका मनशाचें जिवीत तें एक धुरे बरी जावन आसा. आत्तां दिसता, आत्तां दिसना. देखून आमी असल्या दुरे बरी आसच्या जिविता विशांत आमी चड टेन्शन करचें गरज ना. थंयसर दुरीत नातल्या त्या एका जाग्यार आमकां सेटल करता, थंयसर कसली दुरीत ना. थंयसर शाश्वत जिवीत आमचें जावन आसा, ससनाचें जिवीत आमचें जावन आसा. ह्या भुमींत कशें आमी जियेता गे तशेंच एक नवेंत जिवीत, नवेंत कूड दिवन थंयसर नव्या आकाशांत नव्या भुमींत देव आमकां दवरता. ह्या संवसारांत आसले हे स्टार्स आनी प्रदिसानांत एकच स्टार थंयसर आसता. जेजू क्रिस्त मात्र एक सुपरस्टार जावन आसता थंय. दुसरे खंयचे स्टार्स आमकां नाकात थंय. कित्याक म्हळ्यार नीज उजवाड, संवसाराचो उजवाड थंयसर आमकां रिवील जाता. हांगासर जेजू क्रिस्तान म्हळें हांव संवसाराचो उजवाड म्हळें, तो जेजू क्रिस्त म्हणटा थंयसर तुमकां काळोख रेवोड घालना आसा म्हणटा तो जेजू क्रिस्त. काळोख आसा म्हणटा, काळोख जालो म्हणटा, हांवूच संवसाराचो उजवाडी म्हणटा. तो नीज संवसाराचो उजवाड जेजू म्हणून तुमकां केदाळा अर्ज जाता म्हळ्यार त्या नव्या आकाशांत तो रायांचो राय जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावन रावता आसतना तोच संवसाराचो उजवाड म्हणून आमकां कळीत जाता. खंय थंयसर काळोख ना, तुमकां एकच उजवाड दिसता. ताचे महिमेचें जिवीत महिमा दिसता. त्या महिमेंत आमी एक जावन रावून आसतना आमकां थंयसर दूख म्हणलें ना, थंय फिलींगच ना. फिलींग पुरा ह्याच संवसारांत आसचें. केदोळो पर्यंत आमकां फिलींग येता तसा, करप्शन आसले बरें फिलींग जाता. मस्त फील जालें आमी, तांणी सांगलें कित्याक तुका फील जालें म्हळ्यार तुज्या भितर करप्शन आसा. कितें करीचें तर कितेंय करूंक जायना. तुवें ह्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत चड आनी चड एकवटांत रावून सर्गींच्या विशयाचेर तुवें बरो वचून जियेचें. तुवें सर्गींचे विशय पळोवन जिये. नाजाल्यार दुसऱ्यां तांकां पळयल्यार तुजें फिलींग चड जाता. म्हाका तांकां पळयतना कितेंय फिलींग जाता. हाका पळयतना म्हाका, ताका पळयतना एक फिलींग, ताका पळयतना ह्या वस्तूक पळयतना हे वस्तू पळयतना म्हाका एक फिलींग येता गे. आमकां फिलींग तुमकां पुरो येना गे फिलींग. तुमी वयलें मात्र पळोवन निरीक्षण तुमी पळयतात गे, तुमकां फिलींग आसचें ना न्ही गे. जर तर तुमकां कितें म्हणी रातीक म्हणी तसलें रातीक म्हणी फिलींग आयल्यार तें चिंता तदला. हें उतार तुमी चिंता. सर्गींचे विशय तुमी पळयचे, थंयसर नवे आकाश नवी थंयसर पृथ्वी पळयचे आनी थंयसर जेजू क्रिस्त तो उजवाड जावन आसता. सस्न्याचें थंयसर तो उजवाड जावन थंयसर आसता. तें नेकेत्र जावन आसता. फांत्यापराचें नेकेत्र तो जावन आसता. तें पळया. नाजाल्यार पॉलिश घालून कितेंच प्रयोजन ना. आमी सामा करता डोंट फील बॅड ओके, डोंट फील बॅड ओके, लस्ट ओके. तें पुरा सांगून कोणाचें फिलींग आमकां चेंज करूंक जायना. नाटक करयेत आमी फ्री जालें म्हणून आमी सांगेत. घरांत घोव आनी बायल झगडें केल्या वेळ म्हणटा आमकां आनी कितेंय फिलींग ना म्हणून थोडो वेळ म्हणटात. हेणें दिशी निशीन तुमची तोंडाक उंतना परतें सेम फिलींग आमकां येता.
मागीर तेन्ना एक टेंशन जावन डिप्रेशन जावन हें फिलींगूच तोसना म्हणून आमकां कश्ट जातात. तुजें डायरेक्शन चेंज कर तूं, तुजें फोकस चेंज कर तूं. नाजाल्यार सेम फिलींग तुज्या भितर रिपीट जावन मोरच्या मशेरी तूं कितलेंय प्रेरांत आसल्यार तितलेंच, कितलेंय तुवें बायबल वाचल्यारय तितलेंच जावन आसा. तुवें कितलेंय व्हडलें प्रबोधन दिल्यारय तितलेंच, तुका कितलेंय वर्ड ऑफ गॉड कोटेशन्स तुका गोत्ता जाल्यारय तुका तितलेंच, कितलेंय तूं जिजस द लिवींग वर्ड मिनिस्ट्रींत खंयच्याय सभेंत आसल्यारय तूं तितलेंच. कोणी जावंक पुरो, तूं तुजें फोकस चेंज करचें म्हणजे तशेंच आसताय. खंयच्या कुशीक सर्गींच्या विशयांत फोकस नाजाल्यार तूं त्यात डर्टी फिलिंग्सांत लास्टफूल फिलिंग्सांत तूं आसताय. देखूनच म्हणचें फिक्स युअर आयज ऑन जीसस म्हणटा. ती मुखार येवच्या त्या जेजू क्रिस्ताक मुखार पळोवन जिये. अद्भुत करच्या जेजूक न्ही, जादू करच्या जेजूक पळोवन न्ही, डुप्लिकेट जीसस आसात जायते, ताका न्ही मुखार पळयचें. ह्या संवसाराक न्याय तीर्प करूंक, रायचस जजमेंट दिवंक येवच्या त्या रायचस जज जावन आसच्या, नीज देव जावन आसच्या त्या जेजू क्रिस्ताक भावार्थान बरोशान राखून राव. तवळ खंडीत आमी संतोशान आनंदान जियोंक आमकां साध्य जाता. जेजू क्रिस्त म्हणटा कितें, सकड हांव नवें करता म्हणटा सगळें. पळय हे कॉन्फिडन्स आमच्या भितर आसूं दी. एक दीस म्हजो जेजू क्रिस्त येता, म्हजो सोमी येता आनी सकड नवें करता. एक दीस येता जेजू क्रिस्त आनी सगळें नवें करता. व्हडना तें कितें पोरणें आसा तें एडजस्ट करता हांव, म्हणून आमकां जियोंक जाता. आमी नवें करूंक गेल्यार तें सकड पाड जाता. कित्याक म्हळ्यार एकच क्रिएटर आसचो, एकच रचणार आमचो आसा, एकल्या मुखांतर मात्र रचूंक साध्य तो जावन आसा जेजू क्रिस्त. पळय हांगासर म्हणटा, वाचया आमी प्रकटण उगडापण पुस्तक, थंयसर 21:5 थंयसर सांगता, ह्या सांगती विशांत तूं बरय, ही म्हजीं उतरां सत जावन आसात, पातयेणीचीं जावन आसात. थंयसर पळया पातयेणीचीं ही सत जावन आसात आनी पातयेणीचीं उतरां तीं जावन आसात. तुमी पातयेवेत म्हणून हांगासर सांगता. केदाळय तुमी पातयेवेत म्हणटा, केदाळां जाय तुमी ही पातयेत म्हणून सांगता. थंयसर कसलें डावट ना, थंयसर एक खंयचें कन्फ्युजन ना. तुमी ट्रस्ट करयेत, तुमी पातयेवेत, ही सकड उतरां केदाळय तुवें पातयेवेत म्हळ्यार हर एका घडये तुवें पातयेवेत. ह्यो सब संगती विशान बरय म्हळां. खंय बरयचें तुमी ही संगती विशान बरयचें, खंय बरयचें, तुमच्या काळजांत हे सकड बरय म्हणटा. कितें बरयतात तुमी, एक दीस म्हजो जेजू क्रिस्त येता आनी तो सकड नवें करता. ते दोळ पर्यंत हांव राखून रावतां, हांव राखून रावतां, एक एक्सपेक्टेशनांत, एक होपांत हांव राखून रावतां. बरय तुज्या काळजान, तुमच्या काळजान बरया. देखूनच नवें सकड मेळूं ना म्हणून बेजारांत सोदून सोदून तुमी बेजार करनाकात. तो सकड नवें करता त्या दिसा. खंयच्या दिसा, त्या दिसा. तो दीस केदाळ कोणाक गोत्ता, कोणाक गोत्तू ना, ताका मात्र गोत्तू. देखून तुमचें मागणें कितें जायचें, मारानाथा, सोम्या विगी ये. आमचें मागणें कितें जायचें, मारानाथा, सोम्या तूं विगी ये, विगी ये, विगी ये. थंयसर आमकां गोत्ता उगडापण पुस्तकांत थंयसर 22 आसा गे. थंयसर आमकां दिसता, थंयसर 22 थंयसर 17 ये म्हणटात प्रेरकत्व आनी वखाल. पळया देवाचो प्रेरकत्व आनी वखाल. देवाचो आत्मो खंय आसा, आमच्या भितर आसा. वखाल कोण, थंयसर आमची सभा जावन आसा, चर्च आनी होली स्पिरीट. सांगाता मेळोन कितें मागतात म्हळ्यार आबा कडेन मागतात, थंयसर बापा कडेन मागतात, ये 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 म्हणून विज्ञापन आसात.
पळया कितलो पवित्र तुमच्या भितर आशा करतात म्हणून जेजू येचे म्हणून तेंत ग्रोनिंग तुमच्या भितर आसची ते व्हडले हस्कार सुस्कर ये म्हणून पवित्रत्म थंयसर भितर गर्भेस्त ते प्रसव वेदन जोड थंयसर कर नासा ताचे कितें थंयसर हस्कार सुस्कार कितें तुज्या भितर रावून जेजू विगी ये जेजू विगी ये विगे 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 कित्याक म्हळ्यार कशें म्हणी हाका धरून रावलां कशें म्हणी जागृत करून रावून आसा विगी ये तूं ही करप्टेडाच्या भितर आमी वळवळून आसा ओय वळवळून आसा आमी दोगांय वळवळून आसा हस्कार सुस्कार सोडून आसा विगी म्हणून पळया कसलें एक हस्कार सुस्कार पळया तुमच्या भितर तें हस्कार सुस्कार आसा गी आसा जाल्यार आमी पोट मारल्यार जाता कोण ना न्ही गे तुमच्या भितर ते हस्कार सुस्कार येयचे जाल्यार पयलें तुमच्या भितर पवित्रत्म येचें थंयसर डाम्मी स्पिरिट रेकलें थंय आसा पवित्रत्म्या बरी आसचो थंयसर स्पिरीट आसा पूण पवित्रत्म नीज जावन तुमच्या भितर येत जाल्यार पवित्रत्म कितें करता म्हळ्यार थंयसर देवाच्या कुशे प्रकार आत्म्यांत सतांत तुजे थंय मागता आनी एक आस्कार सुस्कार तुज्या भितर आयल्या उपरांत तुका वगेच रावूंक जायना तुका तुज्या विशयांत चिंतूंक जायना तुका थंय चिंतल्यार थोडो वेळ मात्र इमिडिएट तुका तुजी थंयसर चिंतपां बदलतात जेजू क्रिस्ता खातीर जियेचे जेजू क्रिस्ता खातीर मात्र जियेचे शुभ वार्ते खातीर बरे खबरे पासून मात्र हांवें जियेचे आनी की चड मागणें करीचें आनी की चड हांवें उतरां वसाचें आनी की चड फास्टींग करून पावर काणगेचें म्हळ्यार म्हाका ह्या करप्शनांतून भायर येवंक जाय पावर काणगेचें म्हळ्यार हें आमच्या भितर जाता जाल्यार आमी बागी जावन आसा भाव भयणीनो आमच्या अर्येकल्यांच्या भितर हें जायचें भाव भयणीनो हें मुखार पळोवन आमी जियेचे भाव भयणीनो खंयच्याक फिलिपी चॅप्टर 2:21 थंयसर सांगतात न्ही फिलिपीकारांक बरयल्लें पत्र आमी काडया चॅप्टर 3 वर्स 21 आमी काडया 3:21 थंयसर फिलिपी थंयसर पळया सर वस्तू आपणाक खाल करूंक सकतले 20 आमी पळया 20 वर्स आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक थंय तावन पळया हें उतर आमकां जाय थंय तावन येवंचो आसा त्या सोडवणदारा सोम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसा पळया खंय तावन येता म्हणून 21 कितें आमी पळयल्लें थंयसर उगडापण पुस्तकांत थंयसर सर्गींत तावन नवो आकाश नवी भुमी थंयसर नवें जेरुसलेम थंय तावन येता म्हणून आमी वाचलें न्ही थंय तावन कोण थंयसर पयलें देंवून येता म्हणून जेजू क्रिस्त देवल्या उपरांत उरलें पुरो देंवून येवचें फस्ट एक्सपेक्टेशन कितें जेजू क्रिस्त देंवून येता फस्ट कोण देंवून येता जेजू क्रिस्त सर्गींचे कोण सकट परजा जावन आसात गी तुमच्या भितर असलें एक एक्सपेक्टेशन आसता तुमी मुखार पळोवनूच आसतात तुमी सर्गींचे परजा वैगिनीक म्हळ्यार असलें एक होप असलो एक बरोसो तुमच्या भितर आसता असलें एक एक्सपेक्टेशन तुमच्या भितर आसता जेजू क्रिस्त येता वयर तावन जेजू क्रिस्त येता कसलें ह्या भुमींत कशें तो वयर सोडलो गे त्याच रितीन तो परत देंवून येता म्हणून आमी मुखार पळोवन जिवची जाता नीज सर्गींची परजा आनी संवसाराची परजा कितें मुखार पळयता म्हळ्यार संवसाराचें कितें लौकीक आसा तें सकट आमी मुखार पळोवन जियेता केदाळ आमचें रीण फारीक जाता केदाळ व्हड घर बांदता आमी ह्या संवसाराचे लौकीक लोक तें परजा पळयता पूण सर्गींची परजा कितें करता म्हळ्यार सर्गींचे विशयाचेर जेजू क्रिस्ताचें परत येणें मुखार पळोवन जियोवन आसतात तुमी सर्गींची परजा जर तर जाल्या जाल्यार तुमी भागी जावन आसात ना जाल्यार तुमी निर्भागी जावन आसात ह्या संवसारांत कितें सकट मुखार पळोवन तुमी जियेल्यार जर तर तुमी मुखार पळोवचें तुमकां मेळ्ळ्यार तुमी तृप्तेन जियोंक जायना तातूंत सासणीक जिवीत तुमकां मेळना देखूनच जायतीं जाणां म्हणटात न्ही गे आमी मुखार पळोवनच आसलें आमकां एक अद्भुत जाता म्हणून जालें ब्रदर जालें आमकां अद्भुत जालें गे तुमकां अद्भुत जालें ताका मस्त संतोश जालो पूण आतां
दुरे बरी तें गेलें तितलेंच. ह्या संवसारान तूं कितेंय तूं मुखार पळोवन मागून उपास करन कितें सकड तुवें जोडलें जाल्यार तें दुवरें बरी तें क्षणीक जावन आसा, तें माया जावन वता, तें नपयस जाता, सकड एक नपयस जाता एक पुटी. देखून तो आमी एका माया लोकांत आसा. आमी माया लोक म्हणलें दुसरें खंयचेंय ना, हें संवसारांत तो माया लोक जावन आसा. आज जाल्लो फाल्यां पळया पेपरांत आसता, फ्लॅक्सांत आसता, अय्यो परत आमी ताका पळयल्लें न्ही गे, तो गेलो जालें, मूख जालें ताचें. नाजाल्यार आस्पत्रींत आसता. घोव बायलां ओट्टूक आसतात, एकच पुटी आनेकलो ओटलो थंयसर बायल आसता, परत तूं सांगत आसली आज दुसरें ओट्टो आसा, ते सकड माया जावन आसा. त्या दीस प्रबोधन करनासलो, बोधन करनासलो, आतां तो सोरो पिवन आसा, ते माये. त्या दीस जेसू जेसू म्हणटालो, आतां भजन करता नेंगी, ते सकड माये. ह्या संवसारांत हे सकड चलता केदळ पर्यंत म्हळ्यार जेजू क्रिस्त परत येवचे मुशेर तें जाता. देखून तुमी आयकुच्या सतांक तुमी घट्ट धरा म्हणटा. ह्या एका संवसाराच्या मायेंत वाळून वचनातल्या बरी, अविश्वासांत वचनातल्या बरी, तुमी गलीज जायनातल्या बरी, थंयसर विंगड रावा. तुमी आयकली सतांक घट्ट धरा म्हणटा. कोणी ब्रदर्सांक प्रेयर ग्रुपाक तुमी घट्ट धरून रावा नाकात, खंयच्याय सभांक तुमी घट्ट धरून रावा नाकात. जेजू क्रिस्ताक उतरांक घट्ट धरून रावा. ती उतरां तुमकां प्रोटेक्ट करतात, त्या उतरांक घट्ट धरून रावा. जेजू क्रिस्त येता. थंयसर आमी वाचया प्रकटन पुस्तक, थंयसर 21 उगडापण 21 आनी 7 थंयसर म्हणटा जैतेवंत जातेल्याक. पळया कोण सकड्यांक न्ही, हांगा जैतेवंत जातेल्यांक व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांगासर बसून आयकतेल्यांक न्ही, कोण सकड जैतेवंत जाल्यांत हें सगळें दायज तांकां मेळटलें. पळया तुमच्या भितर आसल्यार कोणेय नास जावं नजो, तुमी कोणी तें शाश्वत सस्नीक आनंदांत भायर रावूं नजो, तुमी कोणी त्या एका नवें जेरुसलेम, तें नवें आकाश, नवी भुमी, तें सर्गींचें राज तुमी सर्गींत थावन देंवन येवचें तें मुळान हेंगी तातूंत प्रवेश जायनासतना तुमी रावूं नजो. सगळ्यांनी तातूंत प्रवेश जायचे. हे कोण सकड हे शुभ वार्त आयकन आसात की तांणी सगळ्यांनी प्रवेश जायचे. कोण प्रवेश जातात म्हणलें हांगासर उतरां म्हणटा जैतेवंत जातेल्याक मात्र. जैतेवंत जायचे जाल्यार तुका जैतेवंत करतल्या त्या पवित्रोत्म तुज्या भितर जायचे. Without the power of the help of the Holy Spirit, you cannot conquer and enter into the kingdom of God. थंयसर त्या सर्गींच्या राजा भितर, त्या सस्नाच्या जिविता भितर, त्या उजवाडांत तुका प्रवेश जायचे जाल्यार, सर्गींच्या राजांत प्रवेश जायचे जाल्यार, व्हड संतोशाचें थंयसर खबर तुजे थंय भितर येयचें जाल्यार तुवें कितें काणीक दिवन, थंयसर दशांश दिवन, तुज्या मागण्यांत वा तुज्या उपासांत जायना बगर तुवें जैतेवंत जायचें. त्या आत्म्याक विरोध जावन येवचें, हर एक शोधन तुवें जिखाचें आनी जिखूंक जायचें जाल्यार तुज्या भितर तुज्या बोळान तुका साध्य ना. तुज्या भितर आसच्या पवित्र आत्म्याच्या बोळान मात्र तें साध्य, तुज्या पवित्र आत्म्याच्या बोळान मात्र. Only by the power of the Holy Spirit alone you can conquer the world and sin. भाताक जिखूंक जाता आनी संवसार जिखूंक जाता तुका. नाजाल्यार बेश्टें ह्या संवसारांत खंयचेंय तुका मामुलीर जियेल्यार खंयचेंय जैतेवंत मेळना. ह्या संवसारांत खंयचेंय जैत तुवें जोडल्यार अखेरीक आसचें तें सस्नीक जैत तुवें जोडिना जाल्यार हांगासर आसचें हर एक जैत व्यर्थ जाता. देखूनच जैतेवंत जातल्याक हें सगळें दायज मेळटलें. हांव तसो देव जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. पळया खरें ब्लेसिंग. पळया हांव तसो देव जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. पळया खंय परिपूर्ण जावचें थंय जाता तें. हांगासर आमी देवाची भुरगीं बावाडटा वरवीं, थंय रियालिटी, थंय फेथ ना, थंय फेस टू फेस बाप आनी पूत. थंय हांगासर बावाडटा मुखान मात्र बाप, थंयसर बावाडटा नाका. कित्याक म्हळ्यार मुखार पळोवन तेल्याक बावाडटा नाका.
तुका पळोवंक दिसनातलें थंयसर मुखार पळोवचें भावार्थ जावन आसा. तुका दोळ्यान दिसतना तुका कित्याक भावार्थ? देखूनच म्हणलें थंयसर कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 1 Corinthians 13:13 थंयसर आसा पळया. थंयसर अशें आसता, भावार्थ बरोवसो आनी मोग ही 3 मात्र बळटात, पूण तांचे मदें मोगच श्रेश्ठ. पळया, मोग मात्र बळटा. फेथ इज गॉड म्हणून ना, गॉड इज फेथ म्हणून ना, गॉड इज होप म्हणून ना, गॉड इज लव म्हणा. पळया, देव मोग जावन आसा. तो त्या मोगाक थंयसर अखेर ना. भावार्थाक अखेर आसा, बरोवसाक थंयसर अद्भुतांक हर एक अन्य भाशेक थंयसर अखेर आसा. पूण अखेर जायनातलें कितें जावन आसा म्हळ्यार मोग मात्र ससनाक बळटा. कित्याक देव सदांच बळटा. थंयसर एंड ना ताका. गॉड इज फॉर एवर, फॉर लव, सो लव इज फॉर एवर. ह्या संवसारान मेळटा गी म्हळ्यार खंडीत मेळना, सोदिनाकात. ह्या भुमींत हर एक आखेर जाता. हांवें ताका मस्त मोग केलो, तो मेलो, तें मेलें, तें आखेर जालें. हात सोडून धांवलें, मोस केलो, हें सगळें आसा गे ह्या संवसारांत. टेन्शन करून की तेंचं प्रयोजन ना, हें पुरो सावनंत आसता. मागीर आमी हें चलो न्हू जाल्यार कितें करीचें? तर वयर पळय, सर्गीचे विशय कडेन पळय, गमन दिवन जिये. तवळ थंय आसची ती सकत आसा नेंगी, तुजें थंय काम करता. आमकां थंयसर बोळ मेळटा जियोंक. आमी सोसूंक बोळ आमकां थंयच्यान मेळटा. थंयसर जैते वंत जाल्लो मात्र थंयसर हाका बागी जाता. थंयसर कोण भायर उरता तें आमी पळोवया, कन्क्लुजन करया. पळया, पूण भिवकुऱ्याक, पळया तुमचे कान उक्ते कर नायका, पूण भिवकुऱ्याक, पळया कावडली बेविश्वांक थंयसर भिवकुऱ्याक म्हणा. पळया, भिवकुऱ्यान थंयसर एका रितीन थंयसर भिवकुऱ्या बरी जिवचें. जेजू क्रिस्ताक महिमा दिवचें, थंयसर भिवकुऱ्या बरी आमी जिवचें. बे न्ही, बे एक रितीन एक भिवकुऱ्या बरी आमी जिवचें. एक तराचें स्पिरीट तें जावन आसा, इवील स्पिरीट. त्या एक भिवकुऱ्याच्या आत्म्याक आमी सोंड दिवचें जावन आसा. पळया, भिवकुऱ्यांक, बेविश्वासांक, थंयसर नश्ट्यांक, पळया बेविश्वासी, फेथलेस नश्ट्यांक, पळया खंयच्या बेविश्वासांक म्हळ्यार हर एका बेविश्वासांक. हांगासर खंयची जात कात म्हणून येना, हर एका बेविश्वासांक थंयसर बरयलां. नश्ट्यांक थंयसर पळया, असत उलयतल्यांक नश्ट्यांक, खुनिगारांक, व्यभिचारांक, माट मंत्रां वा बोंब्या पुजा करतल्यांक, पळया मुर्ती दवरून तेंत थंयसर आराधन करतल्यांक, आनी पळया फोटकिऱ्यांक, माट मंत्र करतल्यांक, हांकां सगळ्यांक उज्यान जळटा तो गंधक असो सरोवर फावो जातलो. पळया, उज्यान जळटा तो गंधक असो सरोवर फावो जातलो. थंयसर तांचो जागो तो जातलो. तसो कोण जावन आसा. सैतानाक आनी सैतानाच्या दुतांक तो तयार केलो, मनशाक न्ही तयार केलो, पूण हे सकड सैतानाक फॉलो केल्ले वरवीं, तांच्या अविश्वासा वरवीं, अशुद्धपणा वरवीं, तांच्या स्वार्थाच्या जिविता वरवीं, थंयसर दुरिचेच्या जिविता वरवीं, थंयसर व्यभिचाराच्या थंयसर पिवणेपण, थंयसर विग्रहाराधन, थंयसर माट मंत्र हातूंत जिवीत जियोवन आसतल्यांक, थंयसर सताक कान दिनासतना सत थंयसर सायडीक दवरून जियेतात पळय तल्यांक, तांणी विंचोण केल्ली ती जागो जावन आसा. देवान तांकां न्ही सैतानाक थंयसर दवरलें, पूण तिंत विंचोण करतात, तांचो नाच तिंत काण घेतात. येंत तांचो असो तांचो जागो जावन आसा म्हणून सांगता. पळया, इस दुसरें मरण जावन आसा तांचें म्हणटा. फस्ट टायम आमकां कोत्ता एक मरण, दुसरें मरण कितें म्हळ्यार सस्नीक मरण तें जावन आसा म्हणटा. कोणान बेचें जावन आसा. देखून सो भाव भयणीनो, आमच्या भितर आसच्या कोणीय नास जायचे म्हणून बापाची कुशी न्हय.
आमचो बापान तितलो व्हडलो त्याग केल्लो, कित्याक म्हळ्यार आमी कोणेय ह्या एका दुसरें मरण, ससनाचें मरण आमी अनुभव करून जो बगर आमी तें जिखीचें म्हणून ताणें त्याग केलो. ससनीक जिवीत जेजू क्रिस्ता सांगता आमी जियेचें म्हणून त्या पुताच्या एकवटांत शाश्वत जिवीत, ससनाचें जिवीत जियोंक बापान एकल्याच पुताक आम्हा सर्वां पसत बली जावन दिलें. ताचे तें आमी ससनाक बावार्थ दवरून ह्या संवसारांत जियेत आसतना ससनीक जिवीत आमचें जाता, एक आशिर्वाद जावन आमकां तो दिता. तें ससनीक जिवीत आमी जोडूंक आमी तो भावार्थ सांबाळीचे, आनी तो भावार्थ सांबाळीचे जाल्यार पयलें आमचे भितर पवित्र आत्म्याक आमी स्विकार करचे. दुसरें आमी भावार्थ उपजोवच्या त्या शुभ वार्ते तें भावार्थ दवरून आमी जियेचे, आमी आयकाचे ती शुभ वार्ता, अर्थ करीचे. ह्या संवसाराक आनी संवसाराच्या ओडण्याक आमी वळख जावन जियेल्यार आत्मो नाश जावचो साध्यता आसा. आनी तें जेजून तयार केल्या त्या नव्या जेरुसलेमांत आमकां जागोन आतल्या बरी जाता. देखून कोणीय अविश्वास जावन, अज्ञानी जावन, देवाचे विरोधी जावन आमी पयस रावून जो, भायर रावून जो बगर आमी भितर येयचे, देवाच्या राजा भितर आमी येयचे. जेजू क्रिस्ताचें पुनरागमन येणें मुखार पळोवन आमी जियेचें. दुसरें कितेंच आमी पळोवचें नाका. ह्या संवसारांत इतलेंच मागणें करा, बापा तुजी खुशी मात्र आमचे थंय जारी जावं दी, तुजें राज आमचे थंय येवं दी, अर्येकाकी देवाक अर्गां जावं दी. थबळ खंडीत जावन भाव भयणीनो त्या निरीक्षण आमकां जियोंक जाता. देखूनच कितलींय जाणां थंयसर सोलवण येत आसात. कोण सकड हांगासर उतरां आयकतात, तुमी जैते वंचायचे. दुसरें तुमच्या कुटांमी थंयसर जागवणेक आमी हाडिचे. तुमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्यांक की तुमी थंयसर ह्या बरवशाचीं उतरां सांगिचे, असलीं बोधन तुमी करीचे घरा. हर एकल्यांनी 7 जाणां जावन संपूर्ण थंयसर रक्षण थंयसर जोडीचे. कूड आत्मो आनी प्राणांत थंयसर आत्म्यांत तांणी सगळ्यांनी ससनीक जिवीत जोडीचे म्हूण बापाची खुशी जावन आसा. देखूनच जेजू क्रिस्ताक बली जावन ताणें भेटयलां आमची संपूर्ण विमोचन जावचें पसत. देखून देवाक आमी अर्गां दिवया. आमेन.